भाऊ आणि बहिणीनो, नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, सर्व कर्मेलीत याजकांचे नावे आईचे दिसाचो प्रणाम पटयता. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज जानेवारी महिन्याची 20 तारीख, साध्या काळाचो दुसरो हप्तो, दीस बुधवार. आज आमी सा फेबियन श्रेष्ठ गवळी म्हणजे पाप साहेब आणि एक रक्त साक्षी हाचो उडास आमी काडटा. तो सुमार 200 इसवेंत जल्म न्हू. आईच्या दिसा म्हणजे जानेवारीच्या 20 तारखेर 250व्या इसवेंत इटलींत अंतरलो. तुमकां येदोळूच कळीत आसचे प्रमाणे जानेवारीच्या 18 तारखेतावन 25 तारखे पर्यंत आमी पवित्र सभेच्या एकवटाचो अष्टव आचरण करता. ख्रिश्चन युनिटी ऑक्टेव हाचो अर्थ कितें म्हळ्यार आमी क्रिस्तांवां विविध संगतीक लागून, जावं पुरो आमचो भावार्थ, जावं पुरो आमचें आचरण, जावं पुरो आमी चलची रीत, पाप साहेबाचो अधिकार, अशें विविध संगतीक लागून आमचे मदें वांटे फांटे जाल्यात. कातोलीक, प्रोटेस्टंट, लुथरन आनी अशें. ह्या सकड क्रिस्तांवांनी सांगाता येवचे खातीर हर एका वर्सा आमी हो एक अष्टव संभ्रमता. म्हळ्यार 8 दिसां क्रिस्तांवांच्या एकवटा खातीर मागचो एक संदर्भ. हे सकड तुमी कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी पळयली जाल्यार थंयसर तुमकां वाचूंक मेळटा. पण ह्या सकड विवर मोठ्यान थंयसर दिला. तशेंच सांताची फोटोय पिंतुरी थंयसर आसा. त्या उपरांत तुमकां पयलें वाचूंक मेळटा. उपरांत कीर्तन आसा, उपरांत वांजेल दिला, सांगाताचो उद्गारी दिला. ताचे उपरांत थंयसर मोठ्यान वांजेला वयर नियाळ दिला आनी उपरांत आईच्या दिसा मिसाच्या वेळार मागचे मागणी थंयसर दिला. थंयसर मिसाचे जमत प्रार्थना म्हणा. जमत प्रार्थना म्हळ्यार सुरवेर याजक म्हणटा प्रार्थुया म्हूण सांगून एक मागणें म्हणटा, तें जमतेचे मागणें. म्हळ्यार प्रार्थुया म्हणले उपरांत याजक इल्लो वेळ मौन सांबाळटा. ते दळा हजाराच्या सकडांनी तांचे तेसांव, तांचे इरादे, तांची मागणी मोतीक हाडची. आणि उपरांत याजक ती मागणी सकड सांगाता घालून एक इगर जमातेचे अधिकृत मागणे म्हणटा. ताका म्हणटात मिसाचे जमत प्रार्थना म्हणून. इंग्लिशांत कलेक्ट म्हणटात. कलेक्ट म्हळ्यार याजक सकडांची मागणी कलेक्ट करता आणि उपरांत देवाक भेटयता. तशें आमी इंग्लिश डायरेर इंग्लिशांत ते मागणें दिलां. कोंकणी डायरेंत कोंकणींत ते मिसाचे मागणें दिलां. तर आतां आईचो वांजेल आमी वाचून नियाळ करूंक प्रयत्न करया. समार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 3, वळी 1 ते 6 पर्यंत. जेजू परत्यान एक पावटी सिनेगोगान भितर सरल्या वेळार थंय आकुडलेल्या हाताचो एक मनीस आसलो. तेणे साबता दिसा जेजू कांय ताका बरो करीत गाय म्हूण पळोवंक आनी करीत बी जाल्यार ताचेर गुन्यांव मांडूंक म्हणून थोडे जण पारोत करीत आसले. जेजू आकुडलेल्या हाताच्याक म्हणालो, उठ आनी मुखार ये. उपरांत थंय आसलेले लागीं ताणें विचारलें, आमचो कायदो साबता दिसा कितें करूंक फरमायता? बरें करूंक गी वायट करूंक? एक मनशाचो जीव वाटावंक गी जीव काडूंक? पूण ते वोगेच रावले. तवळ रागान ताणें तांचेर आपली नदर भोंवडायली, कित्याक तांच्या काळजाचे दारुणये खातीर तो कंतीबरीत जालो. आनी आकुडलेल्या हाताच्याक तुजो हात लांब सोड म्हणालो. आनी त्या मनशान तो लांब सोडलो आनी ताचो हात सारको जालो. तितल्यार फारिजीव भायर गेले आनी हेरोदी पक्षाच्या जणां संगी मेळोन जेजू कसो लागाड काडचो म्हूण मतलाब करूंक लागले. देवाचें उतर हें
वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आयचो हो वांजेल घेतलो जाल्यार जायते विशय हांगसर आमकां नियाळाक आसात. एक एक सेंटेन्स घेवन आमी घंट्याकटल्यान नियाळ करयेत. पूण मोटव्यान थोड्यो संगती तुमचे मुखार हांव दवरतां. पयलो विशय तुमचे सांगता म्हाका नियाळूंक मन आसचो ह्या वाचपाच्या 11 आसा. तितल्यार फारिजीव भायर गेले आनी हेरोदी पक्षीच्या जणां संगी मेळोवन जेजूक कसो लागाड काडचो म्हूण मतलाब करूंक लागले. आता हांगसर 2 पक्षेचे मनीस आसात. एक फारिजेव आनी एक हेरोदीच्या पक्षेचे. इंग्लिशान तांकां हेरोडियन्स म्हणा. हे दोगी पंगडाचे मनीस सोरोप आनी मुंगूस आसचे प्रमाणे म्हळ्यार ते राजकीय रितीन पक्का विरोधी. एकल्याक पळयल्यार आनी एकल्याक जायना. आतांच्या आमच्या भारताच्या कॉन्टेक्स्टार आमी सांगचे जाल्यार बीजेपी आनी काँग्रेस आसले बरे. पूण कितें जाता की म्हळ्यार हांगा हे विरोध पक्षाचे सांगता येतात. कित्या खातीर जेजूक कसो लागाड काडचो म्हूण मतलाब करूं, जेजूक कशें नाश करचो म्हणून चर्चे करचे खातीर हे विरोध पक्षाचे सांगता येतात. पळया, पार्लिमेंटांत तुम्ही पळयला जाल्यार जायते कानून पास करतात. इंग्लिशान ताका बिल्स म्हणटात वा कायदे. आनी तेन्ना कितें जाता की म्हळ्यार जो खंयची पार्ट अधिकार चलयता ती पार्ट तो कायदो मंडन करता. आता भारताचे आमी विशय पळयले जाल्यार फाटल्या म्हयन्यांनी रैतांक संबंधित 3 कायदे पास केले आतांच्या अधिकारार आसच्या पाडतीन. आता उरिल्ल्या पाडतीन ताका विरोध दाखयलो. आता चिंत्या, विरोध जे कोणे आतां दाखयला ते अधिकारार आसले जाल्यार ते असलो एक कायदो मंडन करते. तेन्ना जे खंयचे पक्ष आतां अधिकारार आसा पळया ते विरोध करते. न्ही अशें तुमी पळयलां जावंक पुरो. आनी हें घडता, हें आमच्या राजकीय वेवस्थेंत घडता. पूण दोनी पार्टीचे अधिकारार आसची पार्ट आनी विरोध पक्षाचे सांगता येवचे एक कानून आसा. खंयचें तें? केन्ना ह्या पार्लिमेंटाच्या सांद्यांक एमपींक वा एमएलएंक अधिकार आनी पयशे तांचो म्हयन्याक इतलोच म्हणून सांबाळ आसा पळया ते तवळ ते सडयतात. असले एक कायदो वा कानून मंडन करतना दोनी पार्टीचे सांगता आसता. एकलोय विरोध उठयना. कित्याक म्हळ्यार तातूंत तांकां फायदो आसा न्ही. उरिल्ले कायदे पास करतना एक पार्ट पास करतना आनी एक पार्ट विरोध करता. ताचे मुखांतर राजकीय फायदो उठोवंक प्रयत्न करता. पूण केन्ना ह्या विंचून आयिल्ल्या मेंबरांचो सांबाळ चड करतना तांकां दिवच्यो सवलतायेचे विशयंत चर्चे करतना वा ते सवलतो कशे सोडोवचे वा चड करचे म्हणून चर्चे चलतना दोनी पार्टीचे सांगता येतात आनी तांचे अनुमोदन दितात. कित्याक ताचे जावन तांकां फायदो आसा न्ही. तशेंच घडलें हांगा. पळया, फारिजेव आनी हेरोदीच्या पक्षाचे एकामेका बद्द विरोध आसचे. आतां जेजूक लागाड काडचे कशें म्हणून चर्चे करचे खातीर ते सांगता आयले. कित्याक जेजूक लागाड काडलो जाल्यार तांकां फायदो आसा. पौल न्ही भयणीनो, हांगसर जेजूक लागाड काडूंक ते सांगता आयले न्ही. एकामेका विरोधी जावन आसले जेजूक नाश करचे विशयंत चर्चे करचे खातीर ते सांगता आयले. तर मुगाळ भोवन न्ही भयणीनो, बरें करचे खातीर अशींच आमी सांगता येवंक जाता की जायना? चिंतून पळया तुमी.
बरें करचे खातीर आमी सांगता येवंक जातागी जायना. हावे म्हळें आमी क्रिस्ती बावंडांच्या एकवटापासून मागते आसाव. आमचे मध्ये जायते वांटे फांटे आसात. कातोलीक, प्रोटेस्टंट, लुथरन आनी कितें कितले पंगड आज आमच्या क्रिस्तवामध्ये जाय. क्रिस्तवामध्ये सोडया, आमच्याच कातोलिकामध्ये कितले पंगड जाय. एका फिरगजेंत कितले पंगड जाय, एका वाड्यान कितले पंगड जाय. वय आमी आमच्या चिंतपाक लागून, आमच्या स्वार्थाक लागून, आमच्या आचरणाक लागून आणि विविध कारणाक लागून आमी सगळी वांटे फांटे जाल्या. तर बरें करचे खातीर आज आमकां सांगता येवंक जातागी जायना. जर जेजूक लागाड काडचे खातीर हे पक्का विरोधी असले सांगता आयले जाल्यार, ते फ्रेंड्स जाले जाल्यार आमी पाड करचे खातीर नाका, पूण बरें करचे खातीर सांगता येवंक जातागी जायना. आमचे चिंतापो, आमचो स्वार्थ, आमचेंच हांवेंच सांगले ओडू म्हणजे एक हंकारी चिंतापो पयस दवरूंक जातागी जायना. आज आमी एक पंत फन घेवया, चॅलेंज घेवया आणि आमचे स्वार्थी चिंताप, आमचे हंकारी चिंताप कोणशाक दवरून बरें करचे खातीर, जेजूचो मोगाचो आनी भोगसाणेचो संदेश पासारचे खातीर आनी ह्या समाजाचे उद्धार जावचे खातीर आमी सांगता येवयांगी. दुसरो विशय तुमचे मुखार हांवें दवरचो. पळया, जेजूक ह्या मनशांचेर राग आयलो. सिनेगोगांत एकलो आकुडलेल्या हाताचो मनीस आसलो. तशेंच तो दीस साबात जाल्ल्यान जेजू ह्या मनशाक बरें करता की वा करनासतना रावता गे म्हणून जेजूची परीक्षा करचे खातीर थंयसर धार्मीक मुखेली रावन आसले. आनी तेन्ना जेजू तांचे लागीं विचारता, आमचो कायदो साबात दिसा कितें करूंक फरमायता. म्हळ्यार आतां ह्या मनशाक हांवें बरें करीत गिना, बरें केल्यार सूख जाता की वा वायट जाता म्हूण जेजू तांचे लागीं विचारता. ते वोगेच रावले. तेन्ना मार्क म्हणटा पळया, तो वळ रागान ताणें तांचेर दिश्ट भोंवडायली, कित्याक तांच्या काळजाचे दारुणे खातीर तो खंतीभरीत जालो. भाऊनी भयणीनो, हांगसर एकलो कश्टांत सांपडलेलो मनीस आसा आनी हांगसर सवकसायेन आसचे मनीस आसात. हे बऱ्या भलायकेंत आनी सवकसायेन आसचे मनीस ह्या आकुडलेल्या हाताच्या मनशाक पळोवन वगेच रावल्यात. सोबाय पळयते आसात आनी हे तांचे काळजाचे दारुणाय पळोवन जेजूक राग येता. हाका इंग्लिशांत इंडिफरन्स म्हणटात. कोंकणीन सांगचे जाल्यार गण्णे करिनासतना रावचें. एकलो मनीस कश्टांत आसा, एकलो मनीस आपणाच्या हक्का खातीर झुजते आसा आनी आमी समाजांतले हेर मनीस हात बांदून सोबाय पळयते आसा. म्हाका कितें पडोवन गेला, म्हजें कांय वसोवना न्ही, म्हाका कांय प्रॉब्लेम येवना न्ही, त्या देखून हांव वगेच रावता. म्हज्या घरा प्रॉब्लेम आयिल्ल्या वेळार, म्हज्या घराक उजो लागल्या वेळार हांव धांवता. आतां कितें हांवें धांवचें, तें ताच्या घराक न्ही उजो पडलो, तो जाल्यार कश्ट येवं दी. वैगिनी मगाळ भोवन निबडिनो, आमचे थंय जायत्या थंय असलो एक अवगुण आसा. म्हज्या घरा उजो पडल्या वेळार मात्र म्हाका कळटा कितें गे म्हूण. दुसऱ्याच्या घरा उजो पडलो न्ही, दुसऱ्याचें घर भस्म जावन गेल्यार हांव गण्णे करिना. हांगा तशेंच घडलें. जर तो आकुडलेलो मनीस आनीकय कश्टांत आसा जाल्यार हे मनीस कारण. तशेंच आज समाजेंत अन्याय आसा जाल्यार, अनीत आसा जाल्यार, कश्ट आसा जाल्यार, पिडा आसा जाल्यार, दुर्बळकाय आसा जाल्यार, भ्रष्टाचार आसा जाल्यार कोण कारण? ह्या समाजेंत पाड मनीस आसात म्हूण न्ही, बदलाक
हांव आनी तूं भाग्यवन मनीस आसांव देखून. भाग्यवन कित्याक? आमी सोबाय पळयते आसांव. आमी गणने करिनाव. वी आर इंडिफरंट. त्या देखून आज जेजू आमचेय दारूणपण पळोवन रागार जाते आसा कोण ना. एक दृश्टांत आमी दिवया. फाटल्या सुमार दिसांत हांव म्हयनोच उतरलो. आमचे रैत दिल्लींत आपणाच्या हक्कां खातीर झुजते आसात. पूण उरलो लोक पळया कांयच पडोवंक नातल्ले प्रमाणे जियेते आसा. ते तांचे न्ही, आमचें कितें? आमकां कितें? आमी म्हणूंक पुरो हांवें एकल्यान कितें करचें? हांवें एकल्यान कितें करूंक जाता? हांवें एकल्यान कितें करूंक जाता म्हणटना जेजू म्हणटा तुजो हात लांब सोडू. तुवें तो बांदून दवरलाय न्ही, तूं हात बांदून सोबाय पळयते आसाय न्ही, तुजो हात आतां लांब सोड. हांवें कितें करूंक जाता म्हणून तुवें एका रितीची असहाय्यकता दाखोवच्याकी, हेल्पलेसनेस दाखोवच्याकी तुजो हात लांब सोड. पळया तुवें हात सोडल्यार कितें करूंक जाता पळया. तुज्यान एकल्यान करूंक जाता. काळोख आसा न्ही म्हणून काळोखाक दुरसोवच्या बदलाक एक वात पेटय. कलकत्ताची मदर तेरेसा म्हणटा एक वात पेटय. एका वातीन कितलो जाता तितलो काळोख पयस करूंक जाता. म्हज्यान कांय जायना म्हणून तूं वात बेड्डा पसून दवरून बोचशी जाल्यार तो इल्लो काळोखी तुज्यान पयस करूंक जायना. ह्या देखून तुज्यान कितलें जाता तितलें करूंक हात लांब सोड. आनी केन्ना तूं हात लांब सोडटाय तुज्या हातांक जेजू बळ दिता. तुज्या हाताक जेजू घटाय दिता. आनी अशें तुवें बरें करूंक साध्य जाता. तुवें बरें करूंक साध्य जाता. दुसरो विशय आज हांवें तुमकां सांगलो. तिसरो विशय तुमचे सांगता हांव नियाळ करूंक आशेतां. भोवनो न्ही भणिनो, तो मनीस आसलो आकुडलेल्या हाताचो मनीस. आकुडलेल्या हाताचो म्हळ्यार त्या हाताक बळ ना वा त्या हातांत कांय करूंक जायना. एका रितीन युजलेस. आमी पळयलां जावं पुरो एक साईड नासलेल्या मनशांक न्ही, जावं पुरो स्ट्रोक, जावं पुरो पॅरालिसीस वा कांय सिरे वरवीं वा कांय वखद सोडून जावन वा पडून एक्सिडेंट जावन वा पाठीच्या कण्याक मार जावन मनीस आपणाचें बळ होगडायता. जावं पुरो एका हाताचें, एका पायाचें, एका सायडीचें. आनी तेन्ना त्या मनशाक त्या सायडीन बळच ना आनी कांय करूंक जायना. ती कूस आसोनी नातले बरी वैगी. आज आमच्या जिवितांत बळ नातल्यो संगती आसात गी. म्हळ्यार तो म्हज्या जिविताचो वांटो म्हाका पॅरलायज्ड केला. पळया आतां चिंते एका मनशाक स्ट्रोक जालो जाल्यार कितें जाता? ताची एक कूस वेता. ताका त्या कुसीन कांय करूंक जायना. त्या कुसींत जीवच ना. वखदांत फिजिओथेरपी करून तेल पुसचे वरवीं मसाज वरवीं सवकास त्या कुडीक जीव येता, त्या पंथाक जीव येता, पूण तक्षण येना. तशेंच मोगाळ भोवनो न्ही भणिनो, आज म्हज्या जिवितांत हांवें पळोवंक जाय खंयच्या पुरा संगती वरवीं म्हज्या जिवितांत हांवें जीवच होगडायला. म्हज्या जिविताचो खंयचो वांटो आज आकुडलोलो हात जाला. एक दोन दृश्टांतां हांव तुमकां दितां. म्हाका भें दिसता. मिसाक गेल्ल्या वेळार वाचप वास म्हळ्यार म्हाका भें दिसता. फिरगजेच्या वा वाड्या जमती वेळार देवाचें उतर वाचले उपरांत तुका कितें भोगता तें सांग म्हळ्यार म्हाका सांगूंक जायना. दुसऱ्या मुखार उलोवंक म्हाका भें दिसता. कोणी घरा सयरीं येयलीं जाल्यार तांचें तोंड पळोवन उलोवंक म्हाका जायना. हांव भितर कुजनांत आसता. पळया भें कितें केलां? म्हाका आकुडलेल्या हाताच्या मनशा बरी केला. त्या मनशाक हात आसा पूण तो कांयच उपकाराक पडना. तशेंच
बे म्हाका कितें करता की म्हळ्यार हांवें कितें करूंक जाय, म्हाका कितें करूंक मोन आसा तें म्हाका करूंक सोडना. त्या देखून हांव म्हणटा बिया वरवीं म्हजो जीव म्हजे नडतें आकुडलेल्या हाताच्या मनशा परी जाला. एक दृश्टांत. दुसरें, चिंत्या कोणेंगी म्हाका एक पाड उतर म्हळें, अशें हांव बोगणांनी आकुडलेल्या हातांचो जाला. म्हळ्यार आय एम इमोशनली हर्ट. कोणींगी म्हाका एक पाड उतर म्हळें, त्या वरवीं म्हाका बोगणाक दोखो बसला. त्या देखून हेरांक पाती येवंक जावं दी वा हेरांनी कांय दिल्लें करेक्शन जावं दी, तें स्विकार करूंक हांव तयार ना. म्हाका ताणें अशें म्हळें, त्या देखून हाका कशें पाती येवचें, आनी मुखार हांव कोणाकय पाती येवंक वचना. मनीस सकड अशेंच, दादले सकड अशेंच, बायलो सकड तशेंच. पळया, ह्या एका आघाता वरवीं म्हजी बोगणां आकुडलेल्या हाताच्या मनशा परी जाल्यान हांव कोणाकय पाती येवंक वचना. पळया, त्या वरवीं म्हजें जिवीत आसोनी नातल्ले बरी जाला. वैगी, आनी एक दृश्टांत तुमकां हांव दितां. आमच्या भावार्थांतय आमी आकुडलेल्या हाताच्या मनशा परी जाता. कशें? चिंतया, म्हाका एक गरज आसा, म्हजें एक तेसांव आसा, आनी कितें जाता, हांव मागता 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 9 दिसांचेर नोवेन धरता, आनी कितें करता, इतल्यो वाती पडयता, तितले तेर्स म्हणटा, पूण म्हजें तेसांव जारयेक येना. तेन्ना कितें जाता, हांव म्हज्या भावार्थांत धंडळटा. म्हजो भावार्थ मागीर धंडळलो म्हजो भावार्थ मागीर म्हाका आनीकी मागोवंक, आनीकी भावार्थ दवरूंक आड येता. हांव मागचें सोडटा, देवाचेर भरवोसो हांव सांडटा. पळया, आकुडलेल्या हाताचो अनभोग. भावांनी भयणी, आमच्या जिवितांत आमी अशें पळयलें जाल्यार जायत्या संगतींनी आमचें जिवीत अशें आकुडलेल्या हाताचें जालां. जायत्या संगतींनी, जायत्या एरियास ऑफ माय लायफ हांवें जीव होगडायला. जावं पुरो म्हज्या बिया वरवीं, जावं पुरो म्हज्या नासमजुणे वरवीं, जावं पुरो म्हज्या दुबावा वरवीं, जावं पुरो म्हज्या मानसीक आघाता वरवीं, जावं पुरो पिडेनच हांवें जीव होगडायला. आज जेजू कितें करते आसा? जेजू म्हणटा आसा, तुजो हात लांब सोड. तुका येदोळ दुबाव आसलो मू, तो दुबाव म्हाका दी. तुका म्हजेरच बरवोसो नातलो मू, तुवें भावार्थ सांडलाय मू, तो सांडलेलो भावार्थ म्हाका दी. तुज्या पिडे वरवीं, जावं पुरो खंयच्याय एका कारणा वरवीं तुज्या कुडींत आज तुवें बोळ होगडायला मू, त्या कुडीचो वांटो म्हाका दी. आज हांव तुका जीव दिता. जर तूं हात लांब सोडशी जाल्यार म्हाका तुज्यान गुण करूंक जाता. जायना, हांव अशेंच रावता, म्हाका अशेंच बरें जाता म्हूण आनीकी तूं बियान रावताय जाल्यार, आनीकी तूं अनभावार्थी जावन रावताय जाल्यार, आनीकी तुका म्हजेर भावार्थ ना जाल्यार म्हज्यान कांय करूंक जायना. जर तूं हात लांब सोडशी जाल्यार हांव तुका गुण करता. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, आज आमी ध्यानपणी चिंतून पळोवया, म्हाका खंयच्या संगतीन म्हजें जिवीत आकुडलेल्या हाताचें जालां. जावं पुरो म्हाका कुडीनच बोळ ना, पिडे वरवीं, जावं पुरो म्हज्या मानसीक आघाता वरवीं म्हजी चिंतना, म्हजें चिंतापो, म्हजी भोगणां आकुडलेल्या हाता भाशेन जालां. जावं पुरो म्हाका भें आसा, जावं पुरो म्हाका दुसऱ्यांचेर विश्वास ना, जावं पुरो भावार्थच हांवें सांडला. हें सक्कड आज जेजूक आमी उखलून दिवया. हें सक्कड जेजूक समर्पया. कशें ह्या आकुडलेल्या हाताच्याक जेजून बरो केलो गे, तशें म्हाका आनी तुका तो बरें करूंक चिंता. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, जेजू आमकां आज संपूर्ण करूंक मोन करता आसतना हांवें आनी तुवें कित्याक ताचे लागीं वचनासतना रावचें? तर जें कितें म्हज्या जिवितांत आकुडलेल्या हाताचें आसा, जें कित्याक म्हज्या जिवितांत आज मेल्लें आसा, मेल्लें म्हळ्यार सैतान म्हूण न्ही, बदलाक आसोन जीवनांतले बरी आसा, तें जेजूक आमी समर्पया. तो तें नीट करतलो, तो त्या कुडीक, त्या भोगणांक जीव दितलो आनी म्हाका संपूर्ण करतलो.
सुटका दितलो. तर आमचो हात लांब सोडयांगी. ही कृपा मागून मुगाळ बोन निबडिनो आता आम्ही आईचे कीर्तन मागया. श्लोक. तू मेल्कीसदेकाच्या वर्गाप्रमाणे ससनाक याजक. तू मेल्कीसदेकाच्या वर्गाप्रमाणे ससनाक याजक. म्हज्या सोम्यान सर्वेस्पराक सांगलें, बोस तूं म्हज्या उजव्याक, पाडावकन तुज्या दुस्मनाक, तुज्या पांयां तळा हांवें गलीसर. तू मेल्कीसदेकाच्या वर्गाप्रमाणे ससनाक याजक. तुजे राजवडकेची पदवी सियोनातावन सर्वेस्पोर तुका दितलो म्हणून तुज्या दुस्मना वयर राजवड चलय. तू मेल्कीसदेकाच्या वर्गाप्रमाणे ससनाक याजक. पवित्र तळार तुका पदवी लाभलेल्या दिसा तुजी परजा संतोषान तुज्या सेवेक लागतली. फांत्याच्या दोवा परी हांव तुका जम दितलो. तू मेल्कीसदेकाच्या वर्गाप्रमाणे ससनाक याजक. सर्वेस्परान सुपत दिला, दिल्लें उतर तो बदलचो ना. तूं मेल्कीसदेकाच्या वर्गाप्रमाणे ससनाक याजक. तू मेल्कीसदेकाच्या वर्गाप्रमाणे ससनाक याजक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. प्रार्थया. हांवें म्हळें आज सान फेबियन हाचें स्मरण आमी करता. ताचे विनवणेचो आदार आमी मागया. सर्वेस्परा, तुमचो तुज्या याजकांचो वैभव आनी तुज्या गोवळ्यांचें बळ. भाग्यवन फेबियन तुज्या रक्त साक्षीन दगदोवणेच्या काळार आपले शिकवणेन आनी धैर्यादीक मुखेलपणान तुजी पवित्र सभा सर्गाचे वाटेन चलोवन व्हेली आनी भावार्था खातीर मरण सोंसलें. जेजू लागीं ताका आनी आमकां एकच भावार्थ एकवटायता. देखून तो आमचे पसोत करता ती विनवणी आयकून घे आनी मोरा पर्यंत तुका विश्वासी रावूंक आमकां आदार दी. हे आमी मागतांव आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. भगिनी आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन मनदीक बाप पीटर रेबल्लो कर्मेलीत, आलिस मार्टिस कोक्कडा, ऑल्विन स्टॅनी फेर्नांडीस अद्यार्पदाव मंगळूर टाउन, नेल्सन फेर्नांडीस नासिक टाउन, शायलोन लसरादो नीरकांड बंटवळ टाउन, जेन रोजिटा पिंटो निड्डेल मंगळूर टाउन. तुमकां समेस्तांक जल्म दिसाची सुभाशय. हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर तुमच्या तेसांवांचेर हांव मागतां. तशेंच आल्बन आनी हेलेन मेनेझस मुंबय आतां आबुधाबी टाउन, एम्ब्रोस आनी डायाना सिक्वेरा मुकामार टाउन, लॅन्सी आनी जस्टिन डिकुन्ना बेंगळूर टाउन काजराचो रुपयाळो जुबल्यो संभ्रमतात. ह्या काजरी जोड्यांक लग्न दिसाचे सुभाशय. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे जावन आसा. तशेंच देवादीन जॉली फ्रँक फेर्नांडीस होन्नावर आज ताचो जल्म दिवस. तो अंतरला. सर्वेस्पर देव ताका ससनीक विशीं फोव करे म्हणून आमचे मागणे जावन आसा. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सर पोतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलो. आमेन. येदळूच जे कोणे बायबल डायरी ऑर्डर केल्ली, जे कोणे बायबल डायरीक स्पॉन्सर दिल्ले, सगळ्यांक आमी डायरी धाडून दिल्या आनी सगळ्यांक पावल्या म्हणून हांव बरवसतां. जर तुमकां पावोंक ना जाल्यार तुमी म्हाका संपर्क करचो. फाटल्या दिसांनी थोड्यांनी ऑर्डर केल्ली आसा ती आमी फाल्यांच्या दिसा पोस्ट करतले. पूण हाच्या पयलें जे कोणे स्पॉन्सर केल्ले, जे कोणे ऑर्डर केल्ले, सगळ्यांक आमी धाडून दिल्या. एखाद्या वेळा धाडूंक ना जाल्यार तुमी बेगीन पावोंक ना जाल्यार तुमी बेगीनच म्हाका संपर्क करचो. उपरांत डायरी मोग धरले उपरांत मार्चान एप्रिलांत म्हाका डायरी पावोंक ना म्हळ्यार आमच्यान कांय करूंक जायना. त्या देखून आतांच तुमी म्हाका संपर्क करचो. आनी जर कोणाकी पोस्टर डायरी जायचे जाल्यार कोणाक शॉपांनी गेल्ल्या वेळार मेळोंक ना,
तुम्ही म्हाका तुमचो फुल एड्रेस आनी खंयची डायरी जाय म्हणून व्हॉट्सअपार कळोवचें. म्हजे नंबर आसा 9481263229. परत सांगता 9481263229. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक. फाल्यां परत मेळटा. देव बरें करूं. मोग आसूं.